स्पर्श दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घड़िए तू आमका दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घड़िए तू आमका दिता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमका भरता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमका भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्या दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्श तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया कुमसा जावच्या पयले आनी कुमसा जाल्या उपरांत कितें म्हणी बदलावण आसा गी जावंक बदलावण आतां दिसना आमच्या दोळ्यांक जेन्ना आमी ताका आमचें वजन दिता तो आमकां कितें दिता ताचें वजें आमकां दिता ताचें वजें कसलें शांती समाधान म्हळ्यार ताचें वजें तुमकां मेळोवना आतां जर तर आमचें सगळें पाताक आमी ताका दिलां तर मोगाळ बाबणो खंडीत जावं ताची ती दादोसकाय तो संतोस तो माया मोगो एकवट शांती ताचे आसले सगळे ते शेगूण आनी बरे गूण देव आमकां दिता पूण आमी पयलें ताचें थंय वसूंक जाय जर तर अशें सांगलेलें आसा जर तर आमी एक मेट सोमिया थंय काडलें सोमिया आमचें थंय कितलीं मेटां काडटा 10 मेटां काडटा काली आमी आमच्या मनान चिंतल्या पुरो वसा जिस्स म्हूण ना ताच्या पांयां दळा पूण तो निक्षेप हांवें करूंक जाय आनी कुमसार म्हणटना मोगाळ बाबीन जर आमच्या जिवितांत इल्लीशी बदलावण जाय जे इल्लें बरेंपण जाय जे तर 4 संगती गरजेच्यो आसात कसल्यो त्यो 4 संगती उडो आसात की पुरच्या सोनवारा कोणी रे तेका इल्लीं हांगा पुरच्या सोनवारा कोणी येवनात ना ताच्या पयलें ताच्या वयल्या सोनवारा ना येवना हांवें सांगिल्ल्यो 4 संगती पयलें आमी पातकी म्हूण वळखोवन घेवंक जाय दुसरें कोमसार पातकांचें बोक्साणें हांवें मागूंक जाय हांव पयलें पातकी म्हूण वळखोवन घेवचें दुसरें पातकांचें बोक्साणें हांवें मागचें तिसरें तें केलां तुमी निशेव करचो की आनी मुखार आसलें पाताक हांव करिना म्हूण इंग्लिशान तें एक्ट ऑफ कॉन्ट्रिशन आसा वीथ युअर हेल्प आय वील सीन नो मोर म्हाका तें कोंकणींत येना देखून हांवें इंग्लिशान सांगलें तो निशेव आमी करचो की आनी मुखार आसलें पाताक हांव करिना मुखार बाबा आमी हर एकलें कुमसाराच्या सक्रामेदाक येताना ये 3
तीन वाटो आमी करता पाताक वळ खाता पातकांचें बक्षणें मागता आनी निश्चय करता की हांव पाताक आनी मुखार करिना म्हण देवाच्या आदारांनी मुखार पाताक करिना म्हण पूण आमचें निश्चय तितल्यारच उरता आमी फुडें वचना मुखार वचना सवते मेट गरजेचें मोगाळ कसलें तें सवते मेट जो निश्चय हांवें केला तो हांवें कार्यारोपीत करचो म्हज्या जिवितांत कार्यागात हांवें करचो नातल्या म्हजो निश्चय खाली निश्चय जावन मात्र उरता जावं पुरो सिंधीच्या बुधवारा आमी हरी एकल्यांनी निश्चय केलो आसतलो ओय मो ह्या वर्सा म्हण इल्लें चड मागणें म्हणटा इल्लें उपास म्हण करता म्हण शुक्राराचें म्हण हांवें केल्लो पूण थोडे पाळूं नात आमी हरी एकले निश्चय करता मोगाळ बाबीणो पूण तो निश्चय थोडे फावटी निश्चय जावनूच आमच्या मतीन जसो उरता आनी जर तर आमी पेपरा बरयला पेपरा मात उरता तो पूण तो आमी चड जावन पाळटा पाळिना म्हणून थोडे पाळटा थोडे आमी पाळिना मोगाळ बाबीणो सू ते मीठ गरजेचें जावन आसा खाली वळखुचें न्ही बक्षणें मागचें न्ही मागीर निश्चय करचो न्ही पूण तो निश्चय हांवें नीज जावं म्हज्या जिवितांत हांवें करूंक जाय तो नीज हांवें निश्चय हांवें पाळूंक जाय तर मोगाळ बाबीन आज आमकां हरी एकल्यांक देवान हें नवें जिवीत दिलां तर तें नवें जिवीत आमी फुडें व्हरूंक देवाचो आदार आमी मागया आनी आमकां परत एक पटी ताणें नवी रचना केल्या ताची नवीं भुरगीं जावन ताणें आमकां तें नवें रूप ताणें आमकां दिलां तर त्या धन्या देवाक आमी अर्घां दिवन ताची स्तुती करून ताका आमी गीत आमी गावया एकल्यांक देवान ताच्या वर्थ्या मोगाक लागून नवें रूप ताणें आमकां दिलां आमचीं सर पातकां ताणें बक्षिल्यान ताच्या त्या पवित्र कुर्सा आनी रक्ता मारिफात आमचीं पातकां ताणें बक्षून आमकां नवी रचना ताणें आमकां केल्यान जर तर हें नवें जिवीत आमी क्रिस्ता संगता मुंदरसून वरिजे आमच्याच बळान आमच्या सक्तीन तें कितें कसं जावचें ना जर तर पवित्रत्म आमची संगता आसा खंडीत जावन हें नवें जिवीत आमकां फुडें व्हरूंक जातालें तर ह्या वखदा पवित्रत्म्याची मजत आमी मागया निंबगार ह्या वेळार पूण सगळे आमच्या जिवितान नमान मरये कृपेन बोलले समय तुजी संगता आश्रया मितो तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कशीची जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमें आमकां हर एकल्यांक देवान खंयच्या उद्देशान म्हूण रचिल्लें आमकां रचताना देवाचो उद्देश कसलो जावन आसलो पळय ताच्याच सारक्या जन रुपाचें जावन रचलां कशें रचलां न्हय उद्देश कसलो रिजन देवाचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक एक दीस ताचे संगता रावूंक ह्या एका उतरांत सांगचें तर आमकां हरी एकल्यांक पवित्र जावंक देवान आपयलें ह्या विंसून काडिल्लें वय मो आमकां रचलें देवाचो उद्देश होस आमकां हरी एकल्यांक पवित्रपणाचें जिवीत तें जियोंक तेंच आमी फाटल्या दोन तीन दिसां जावन आमी नियाळकन आयल्यां आनी ह्या संवसारांत जिवन आसना मोगाळ बाबयण्णो ह्या संवसाराच्या संगतीक लागून तें पवित्रपण आमी उगडावन घेतला आनी कशें आमचें पवित्रपणाचें जिवीत आमी जिये जीग म्हणलें देवान आमकां ते 10 उपादेश दिल्ले पूण ते उपादेश आमी म्हण ह्या पातकांक आमी पडोवन देवाच्या मोगांत रावन आमी ह्या पवित्रपणांत रावन आमी पयस केल्या आनी हांवें सांगिल्लें आमकां पवित्र जावंक देव परत आमकां नव्यो वाट्यो दाखोवन दिता दिसान दीस ह्या थोड्यो वाट्यो आमकां कळीत आसात कसल्यो त्यो कशें आमी पवित्र जावचें जावंक पुरो कुमसाराक येताना पात्र्या पान तुमकां थोड्यो गायडलायन्स दिल्ल्यो आसतल्यो कशें आमचें नवें जिवीत आमी मुंदरसून व्हरचें आमी कशें जिये जे गी म्हूण फुडें आसना गे ओके सांगलें घट्ट सांगाचें ओय समा तुमकां हरी एकल्यांक कळीत आसा पूण घट्ट सांगाचें तुमी मागणें दुसरें देवाचें उतर मागीर युकरिस्त तिसरें सो हें सो उतें हांगा आसा मोरयेचें भक्तीपण
सभा वांटो आसात मुगा सभा संगती आसा पूण थोड्यो मात्र आमी तुमकां कळीत करता तांतली एक आतां मागण्या विशयांत थोडो वेळ आमी नियाळ करया आनी कोणत्या विशयांत मोरये विशयांत येवकरिस्ता विशयांत एक तुमकां फाल्यां आसतलें आनी कशें आमी दिसान दीस सोमयाचे त्या भक्तीपणान आमी वाडोवन आमी तें उगडायलेलें तें पवित्रपण कशें आमी परत आपणावचें गे म्हूण हांवें मागणें म्हूण सांगलें. हर एकलें मागणें म्हणटात मो हर एकलें सकाळी तर मागणें म्हळ्यार कितें सगळं मागणें म्हणटात म्हळें मागणें म्हळ्यार कितें देवा थंय आमचो संबंद आमी दवरचो देवा कडेन उलोवचें ओके ताणें सांगलें आयकोवचें आबा बायन हांगा येवन शिकोवन दिल्या बरें आहलें घेवन ओके समा तिणें सांगलें सारकें तुमी सांगलें समा देवा कडेन आमचो संबंद घट करचो देवा कडेन उलोवचें उलोवचें म्हळ्यार जें कितें देव आमचे कडेन उलयता तें आमी आयकोवचें आनी आमी पाळचें तर मागणें जालें. कितले फावटी मागणें म्हणटात तुमी दिसा कितले फावटी मागणें म्हणटात म्हणनात गे कितले फावटी तीन फावटी सकाळीं दनपारां दनपारां म्हळ्यार जालें काकोळ दिसो तीस थोडे फावटी वेळ मेळना पुरसोत ना मागीर सांजेचें मागणें आसल्यार जालें तर आसा हय ओके पूण चड जावन आसचें सकाळीं आनी संजेर मात्र कितले फावटी तुमच्या पोटाक तुमी घालतात हे आमच्या पोटाक हांवें सांगचें तीन फावटी पोटाक सकाळीं दनपारां आनी सांजेर 10 वरांची च्या 4 वरांची च्या लेखाक ना ती तें लेखाक ना वय थोडीं पियेनात खंय पूण सांजेचे च्या पियेतना इल्लें खावता खंय बिस्कीट घे चाकली घे आनी कितें तेंय पोटाक येता आमच्या पोटास उगडास आमकां 5 फावटी पूण देवाचो उगडास 2 फावटी या 3 फावटी थोडे फावटी 1 फावटी थोड्यो फावटी तोय आसना पय मू ना सगळो दीस ना ओके कितेंय जा मुगा बाब न्हू देवान 3 फावटी म्हळ्यार रे पुरो या 2 फावटी म्हळ्यार रे पुरो पाद्रेपान सांगलें म्हणनाकात पूण ती 2 फावटी या 3 फावटी भक्तीपणान आमी सोमया थंय वेळ करशिलो तितलो पुरो वरांची वरां करसूंक जायनातले रे आमच्यान 1-5 मिनटां या अर्दो घंटो भक्तीपणान सोमया सांगत आमी कसल्यार देवाक तितलेंच पावता तर मग हाळ बाब भयण मागणें म्हळ्यार इतलेंच आमचो संबंद सोमया थंय आमी दवरचो या तुटलेलो तो संबंद आमी सोमया थंय तो घट करचो वेळ या सोमया सांगता आमी उलोवचो तो वेळ जावन आसा. जॉन क्रिझोस्टम सॉरी जॉन डमास्कस जॉन डमास्कस म्हणटा रेजींग ऑफ आवर हार्ट्स एंड मायंड टुवर्ड्स गॉड कालच्या दिसा हांवें सांगलें तें दैवीक दायज त्या बुकांत तांतूय आसा ती आमच्या पुवी सभेची शिकोवण तांतूय हाचे शब्द ते गेल्यात जॉन डमास्कसाचे तो म्हणटा मागणें म्हळ्यार आमचें काळीज आनी आमचें मोन हें आमचें सगळें सर्वस्व सोम्या मुखार आमी उबारचें जावन आसा. ह्या आविलाची सांतेरेस ती म्हणटा मागणें म्हळ्यार सोमया कडेन उलोवचें तितलेंच दुसरें कांयच ना उलोवचें म्हळ्यार कशें तुमी उलयतात गे एकामेका तुमकां इश्ट आसात गे इश्ट इश्टिण्यो कोणी आसात गे उलयतात गे तांचे कडेन कशें उलयतात मुखार मुखार फेस टू फेस एकलो थंय पळयता एकलो हांगा पळयता पाटकन उलयतात पाटकन उलयनात मुखार मुखार उलयतात वय किदें वय आविलाची सांतेरेज म्हणटा मागणें म्हळ्यार तितलेंच हांवें सोमया कडेन उलोवचें जशें हांव म्हज्या इश्टा कडेन उलयता तशें हांवें सोमया कडेन उलोवचें तितलेंच जावन आसा मागणें आनी आमच्या इश्टा कडेन आमी कितले फावटी उलयता हांव मस्त फावटी 1 फावटी 2 फावटी 3 फावटी आनी वेळ गेल्लोच कळना तेंय खबरो उलयतना ताचें एक फास्ट येता वेळ आजकाल इश्ट आमचे सांगता नातल्यार फोनार आमी तो संबंद आमी दवरता पय मू मोगाच्या इश्टा कडेन फोनार म्हणून दिसता की 1 फावटी मनीस येता आमी उलयता आमच्या इश्टा कडेन तर तशें जाल्यार मोगाळ बाबण आमचो मोगासो इश्ट आसा ताका आमी काल पोरच्या दिसा हांवें सांगिल्लें ताका आर्काच्या पेट्यान थंय ताणें दवरलें इज्रायल परजेनी आमी ताका ताब्या नाकलान दवरलां आनी तूं भायर येनाका म्हणून बीग घालन बीग आमी लिपोवन दवरचो बिगात खंय कोणी येवन उक्तें करीत जाल्यार म्हणून देवाक आमी भितर भितर दवरलां तशें न्ही मोगाळ बाबण कशें आमी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या कडेन उलयता कशें आमच्या इश्टां कडेन उलयता तशें आमच्या सोमया कडेन आमी सदां न्हय येवन उलोवंक जाय आनी होजया प्रवादी होजया प्रवादीच्या बुकान दुसऱ्या आभासपरान चवथ्या वळेर आमी वाचता होजया प्रवादी इज्रायल परजेक आनी देवाक
कसलो एक संबंध आसा गे म्हण तो कळीत करता. जशें एका दादल्याक आनी बायले मदीं कसलो एक संबंध आसा, तसलो संबंध इज्रायल परजेसो आनी देवा मदलो तो एक संबंध जावन आसा. कुडीचो संबंध न्ही, पूण कशें ते एकामेकां मोगान जियेतात तसलो संबंध आमी आमच्या सोम्या थंय आसा जे म्हणून उजया प्रवाद आमकां कळीत करता. तेसलोनिकरां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 5व्या वर्सांत 16-18 ओळ म्हणसर सांग पावलो आमकां कळीत करता आमी कशें मागणें म्हणाजे गे म्हण, आमी केदळां मागणें म्हणाजे, आमी कित्याक मागणें म्हणाजे गे म्हणून सांग पावलो आमकां कळीत करता. कोणी कांड वाशयेत तेसलोनिकरां बरयल्लें पयलें पत्र 5व्या वर्स 16-18 ओळ म्हणसर First Thessalonians 5:16-18. पळय आयका, सदांच खुशाली जाया, खळनासतना मागा, सर्व गडितांनी देवाक अर्गां दिया, देवाक कितल्यान जाय, जो कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत जी येता देवाक इतलेंच जाय. इतलेंच म्हळ्यार कालें तीन संगती गरजेच्यो, सदांच खुशाली जाया, खळनासतना मागा, खळनासतना मागचें म्हळ्यार कितें धडा, सकाळीं आनी संजेर मात्र वय मू ओके, मागीर सर्व गडितांनी देवाक अर्गां दिया. मागणें म्हळ्यार तें मुखार बाबा ना, हरएक गडितांनी आमी देवाक अर्गां दिवचें, हरएक गडितांनी आमच्या जिविताचे हरएक गडिता वेळार आमी खुशाल बरी जावचें. एक दीस फादर अब्राहम अशें कोण दिताना हांवें आयकलें, ताणें सांगलें हरएक गडितांनी आमी खुशाल जावचें म्हळ्यार जेन्ना आमकां पिडा येता, आमच्या जिवितान कश्ट येतात, वळवळ येतात, कोणी आमकां दग दितात, त्या दाळे आमी खुशाल बरी जायचे, संतोश जायचे म्हूण, संतोश पावचे म्हूण. कितलीं जाणां संतोश भरीत आसतात जेन्ना आमच्या कश्ट जिवितांत कश्ट येतात या कुटुंबांत कश्ट येतात, कितलीं जाणां संतोश पावतात. कोणेंय मागिल्लें आसा की देवा म्हाका आतां कश्ट ना, आतां म्हाका इल्लें कश्ट दी म्हूण कोणें मागिल्लें आसात गी, कोणेंय मागूना. तसो अर्थ तसो न्ही मोगाळ बाबय न्हू, जे कश्ट म्हज्या जिवितांत येतात तेन्ना हांवें देवाक सांगचें न्ही, पूण देवा ही तुजी खुशी म्हणून हांवें वळखून घेवन ते स्विकार करचें. कश्टांत आमकां संतोश पावूंक जायना, म्हाकाय जायनात आसल्या परी सांगाचे. कश्ट येतना आमी देवाक बोबाट मारता वय, पूण जेन्ना ते कश्ट येताना देवाक पुरपुरच्या बदलाक देवा ही तुजी खुशी म्हणचें आनी तें स्विकार करचें आनी देवा कडेन मागचें तुजी खुशी वय जाल्यार हे कश्ट हांगा ते पयस कर म्हूण. आनी सर्व गडितांनी देवाक आमी अर्गां दिवचें, म्हळ्यार सर्व गडितांनी आमी मागणें म्हणचें सांग पावलो आमकां सांगता. हर एक जिविताच्या गडितांत आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय, आमी जाय जे मागण्याची मनशां. जेन्ना भुरग्यांची एग्जाम आसता, जर तर इस्काला कडेन या कॉलेजी कडेन खंय देवूळ आसा या इगर्ज आसा या कोपेल आसा, भुरग्यांक एग्जाम जाता सुरू जाताना चड कलेक्शन जाता खंय थंय, कळ्ळें समजलें गे. भुरग्यांक एग्जाम सुरू जाली म्हणटना देवळांत या इगर्जींत या कोपेलांत थंय चड कलेक्शन जाता, कित्याक कित्याक देवा सोडास कितें धाडा. जेन्ना आमी कश्टांत आसा सगळें वर्सभर शिकनातल्या रिवण न्ही, एग्जामाच्या पयलें 85 रुपये घाले देवा, तुका 85 रुपये पास कर, चड मार्क्स जाय जाल्यार आतां व्हडलो तांबडो नोट आयला तोय घाल्यार जालो, देव जाप करिना. आमचें प्रायत करनासतना आमी देवा कडेन वचून मागल्यार देव अजाप करिना. आमचें प्रायत्न आमी करूंक जाय, डू युअर बेस्ट रेस्ट गीव टू गॉड वय मू, कितलें आमच्यान करूंक जाता तितलें आमी करचें, उरिल्लें सोम्याच्या हातान सोडचें आनी खंडीत जावं तेन्ना देव असर्यां करता. मुगाळ बाब म्हण देवाचो उगडास या आमी मागचें खाली आमच्या गरजे वेत दळां मात न्ही, आमी कश्टांत आसा पिडेंत आसता ते दळां मात मागचें न्ही. सांग पावलो आमकां सांगता हर एक गडितांनी आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय, हर एक गडितांनी आमी मागणें करूंक जाय. हांव तेन्ना पुढच्या दिसा हांवें सांगलें जॉन मेरी वियाने विशीं, जॉन मेरी वियाने तो ह्या जगांचो पात्रोन जावन आसा. पयलें खाली दिएसीचे ह्या जगांचो, आतां आमसोय जाला सगळ्या रिलिजन्साचो हर एका ह्या जगांचो तो पात्रोन जावन आसा. जर तर ताच्या जिविताचे आमी एक नदर घाली आमी पळयता मोगाळ बाबांनो, तो शिकोंक तितलो हुशार नातुल्लो, ताका चड गिन्यान नातल्ली. आनी जेन्ना तो सेमिनारीक सेरवंक आशेता ह्या जगांनी या ताच्या वडिलांनी ताका सांगलें सेमिनारीक सेरवंक जायना, ताचे मार्क्स मस्त उणें आसले. आनी अशें हांव दीस वेता वेता ताचें थंय कितेंच बदलावण जावना, ताची जाणवाय कितली आशिल्ली तितलीच, खंय जस्ट पास जातलो या फेल जातलो आनी ताका फुडें वचोंक सोडिनातलें. पूण काली एका कारणा खातीर लागून ताका वोर्द दिल्ली, काली ताच्या मागण्याचें जिवीत पळोवन ताच्या वडिलांनी ताका
उपद्रव जायत म्हणले तांकां तांणी तशें बरवोस आसलो काल ताचें जाणवायेक लागून न्ही ताच्या गिन्यानी लागून न्ही ताका बरें मार्क्स मेळ्ळ्यात म्हण काल ताचें एक मागण्याचें जिवीत आसल्यान ताका एक याजक जावचें तें भागता ह्या देणें तांकां तें याजक जावंक ताका परवानगी दिली आनी आमी पळयता मोगाळ बाबण वोट जाल्या उपरांत ताका एक कश्टांच्या फिरगजीक ताका घालो कोणाकच थंय वचोंक खुशी नातिल्ली या मोन नातिल्लें तो संतोशान येता आनी थंयसो लोक त्या फिरगजीचो लोक मिसाक आनी येनातलो थोडे पडून तांच्या पाद्र्यापांक ताणें धांवडयल्लें आसा आनी तितलो धारूण काळ जाता तो लोक जावन आसलो आनी तसल्या फिरगजेक हो नवो याजक थंय येता आनी थंय वचोन थोड्याच दिसांनी सगळ्या फिरगजीच्या लोकांचें मन तो बदलिता ताणें केलें कितें सगळ्यांनी सोमो बाट मारूं ना तशें आमी पोरण्या करान वाचतां तो कोण प्रवादी योना प्रवादी नसून बोबाट मारली थोडेच दीस उरल्यात पाताक रडा गोणी वस्तुरांक घाला गोबोर घाला ना पाताक रडा नातल्यार सगळे सत्या नाश जातले म्हण जॉन मिरवियानीन कांयच सगळे सत्या नाश जातले वचून पवित्र सक्रामेता मुखार वचून दिंबियर पळोवन ताणें लोकां खातीर ताणें मागणें केलें आनी ताच्या मागण्याचें जिवीत पळोवन सगळें फिरगस कुटाम बदल्लें आनी ताच्या जिवितांनी आमी पळयता मोगाळ बाबण जेन्ना तो सेमिनरींत आसलो ते दाळा जेन्ना ताका इल्लोसो फ्री टायम मेळटलो म्हाका फ्री टायम मेळटा मागणें म्हणान नासलो खंय अप्रूप खंय गरज पडल्या मात्र नातल्या खंय इल्ली टी वी पळोवचें गी इल्लें खेळचें गी इश्टां सांगाता बसोवन इल्लीं गमतां मारचें गी या दुसऱ्यांच्यो कोडयो काडचें गी दुसऱ्यांच्यो खबरो उलोवचें थोडे पडटा तशें जातालें पूण जॉन मेरी बी आनी तें आमी पळयता मोगाळ बाबण जेन्ना ताका इल्लोसो फ्री टायम मेळटलो सक्रामेंता मुखार वचून बसतलो आनी वरांची वरां खाली एक 15 मिनटां अर्दो घंटो न्ही कितलो वेळ तो पवी सक्रामेंता मुखार बसतलो पूण कांय म्हाका नातलो तो खाली वचून थंय बसतलो मात इतलेंच आनी एक दिसाच्या इश्टान ताचे कडेन विचारलें जॉन तूं कितें करताय खाल्याक वचून थंय बसताय तुका दुसरें कांय काम ना घेवस कितलो वेळ तूं वचून बसताय पूण कांय मागा ना थंय म्हूण आनी तेन्ना तो म्हणटा हांव कांयच मागना तो म्हाका पळयता आनी हांव ताका पळयतातल्या हांव ताका पळयता तो म्हाका पळयता कित्याक जर तर म्हाका सोमयान आपयलां तो जाणा म्हाका म्हजी वाट ताणें कशें चलोवन वरिचें आनी जें कितें म्हज्या मोतींत आसा म्हज्या काळजान तें हर एक तो जाणा हांवें ताका सांगची कसलीच गरज ना काली तो म्हजे हांव इतलेंच आशयता की हांवें म्हजो थोडो वेळ सोमया सांगात हांवें करचें तितलेंच मुगाळ बाबण जेजूनी आपल्या शिसांक सांगलें तितलेंच जेजूचे शीस जेजून तांकां मिसावांक धाडलें बाबे 70 ताच्या शिसांक ताणें मिसावांक धाडले ताच्या 12 शिसांक ताणें मिसावांक धाडले आनी सगळें जाल्या उपरांत ते पाटी आयले आनी पाटी येवन ते जेजू कडेन म्हणटात तुजें नांव काडिल्लेंच देवसार वयता सकला पडलेलो आमी पळयलें असर्यान जाल्लें आमी पळयलें पुरो तांचे वडपण ते उलोवंक लागले जेजू कितें म्हणटा वय तुमी बरें केलें म्हण ताळयो पेट्टा गे पाट तापडटा गे ना कितें म्हणटा तो येया होरे विंगड सुवाते घेया आनी विशव घेया म्हूण विशव घेया म्हळ्यार कसलो विशव कुडीचो विशव न्हय तो थोडो वेळ सोमया सांगाता येवन करची या जावं पुरो तुमच्या जिवितांत असर हें जालां जावन पुरो तुमच्या जिवितांत कितें बरें जालां तर सोमयाच्या पांय दाळा वसा आनी सोमयाक ह्या धनयाक ह्या देवाक अर्घां दिया मुगाळ बाबीन तें जायचें गरजेचें धा कोडकार आसले मू धा कोडकारान कितले जाण पाटी आयले बरें जाल्ले 10 जाण फाटी आयले बरें जालें भाई बरें जालें सकाळी बरें जालें एकलो मात्र पाटी आयलो आनी सोमी आमचे थंय साशेता मोगाळ बाबण जावंक पुरो एक उपकार आमकां मेळ्ळा जावंक पुरो एक बेसाव आमकां सोमेता मेळ्ळा पूण जर तर त्या बेसावांक आमी सोमयाक वचून अर्घां दिल्यार ताका तितलेंच पुरो मोगाळ बाबण तींय जावन आसा एका तराचें मागणें आनी आमची मागणी आमी जाणा मोगाळ बाबण आमची मागणी कसली पुरो आसात आमी मागणें म्हणटा हांव वय न्हय कसली मागणी आसात आमची अर्घां आसात गे अप्रूप भोव अप्रूप सोमया मुखार येताना आमची पट्टी लंब आसता कसली पट्टी आमच्या गरजेची पट्टी तेव्हा म्हजे लागीन ते ना पळय शेजारा आसा त्या बायले कडेन इतलें आसा इतलें भांगर आसा म्हजे कडेन कांयच ना इल्लेशें दी म्हूण पळय मू आमची गरजेची पट्टी लंब आसता म्हाका तेन दी म्हाका येन दी तशें दी म्हाका बरें हांवें घर बांदिचें म्हूण पुरो आमची लंब पट्टी आसता दुसरें आसा ना मोगाळ बाबण ह्या थोडे पटी आमी मागणें म्हणटाना जावं पुरो कुटुंबाचें मागणें जावं पुरो वैयक्तीक मागणें आमी जी उबी दवरतना आमी आमच्या ल्हानपणांत शिकल्ली पयलो कुमकार मेळटना तींच मागणी दुसरी मागणीच ना आमच्यान
कित्याक तें गिळीबाई पडे जावन गेलां. आमचे बाबा मागणेता गे तुमकां हर एकल्यांक, हर एकल्यांक येता मू. आमच्या ल्हानपणांत एकलो बाबा आसता काय सवालां इसारता कोणा पाद्र्या पूण आसतना कळटा. आमच्या बाबा मागण्यान कितें आसा मुगाळ बाबा, कितें आटापून आसा, कितें आटापून आसा आमच्या बाबा मागण्यान. राती 12 वरांक तुमी न्हिदले तें उठयल्यार आमच्या बाबा मागणें तुमी म्हणटा तें खंडीत जाणा. पूण तातूंत कितें आटापून आसा, ताचो अर्थ कितें आमच्या बाबा मागणें आसा, कितें आसा आमच्या बाबा मागण्यांत. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी जशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. बरो कितें आसा तातूंत, बापाक आमी उलोवपान म्हणटा तूं पवित्र, तुजें राज ह्या संवसारांत येवं आनी आमकांय तूं पवित्र कर. म्हळ्यार जसो तूं आसाय तशें म्हाकाय तूं कर. म्हळ्यार म्हजो संबंद हांवें तुजे थंय, म्हळ्यार बापा थंय या देवा थंय म्हजो संबंद हांवें घट करूंक हांवें मागणें म्हणचें. आनी दुसरें मुखार कितें आसा, आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी. आमकां खंय दा मेळटा दिसपोरतो ग्रास, वयता पडना मान्ना दिवना देवान, आतां मान्ना काडलां तें खंय तो हांव मेळटा, भायर तो हांव मेळटा, भायर म्हळ्यार खंय, पृथ्वी तावन मेळटा. जावं बरो देवान आशिर्वाद घाला पूण आमकां पृथ्वी तावन तें आमच्या दिसा दिसाचें खाण आमकां मेळटा. तर आमचो संबंद काले देवा थंय न्ही, आमचो संबंद प्रकृती थंय या देवाच्या रस्ने थंय आमचो संबंद बऱ्यान आसूंक जाय. आनी मुखार मागणें, आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आम बोक्षिता तशें आम तूं आमची पातखां बोगोस, जश्यो म्हजो संबंद म्हज्या पेल्या थंय हांवें दवरूंक जाय. खाली देवा थंय संबंद पावना, खाली प्रकृती म्हाका पावना, देवान दिल्लें खाण आनी जेवण जेल्या पावना. हांवें जर तर कुटुंबांत हांव जियेतना म्हज्या सेस समारा मदें कुटुंबाच्या सांद्या मदें हांवें मोगान एकवटान जियोंक जाय. म्हळ्यार तो संबंद हांवें घट करूंक जाय. तर आमच्या बापा जावंक सभा संगती आसात मोगाळ बाबान, तीन गरजेच्यो संगती हांवें सांगल्यो. आमच्या बापा मागण्यांत संबंद घट करचें तें मागणें जावन आसा. म्हजो संबंद बापा थंय या देवा थंय, म्हजो संबंद रचने थंय पृथ्वे थंय आनी म्हजो संबंद म्हज्या पेले आतां. इट्स अ ट्रायंगल रिलेशनशीप. आव फादर इज अ प्रेयर ऑफ अ रिलेशनशीप. आमच्या बापा मागणें तशेंच हर एका मागण्यांत एक एक अर्थ आसा. काली बेश्टें मागणें दिल्यान न्ही मोगाळ भाव भयण, हर एक मागणें आमी म्हणटना जावं बरो भावार्थाचें विधान, भरवोसाचें, मोगाचें, दुखीचें विधान सबार मागणी आसात. आं धा उपादेशाच्या कालच्या दिसा आमी नियाळ केलो आनी हर एका मागण्यांत तो अर्थ आसा मोगाळ भाव भयण आनी तें अर्थ समजून घेवंक गरजेचें जावन आसा. तें समजून आमी मागणें म्हणचें गरजेचें जावन आसा. तुमी कोणाचें मागणें आयकलां गे पवित्र पुस्तकांत, अब्रामाचें मागणें आयकलां गे. अब्राम अब्राम बाबार्थाचो बापूय, तो मागणें म्हणटालो गे, मागणें म्हणटालो गे ना वय आयकलां गे तुमी ताचें मागणें. ताका बाबार्थाचो बापूय म्हणटा, कित्याक बाबार्थाचो बापूय म्हणटा ताका, कित्याक बाबार्थाचो बापूय म्हणटात ताका. केदारा देवान बसावणी केल्ली, ताका देवान कितें गे बसायल्लें न्हय, कितें बसयल्लें वय उत्पत्ती बुकांत 12 परंत आमी पळयता देवान अब्रामाक सांगलें उठ आनी हांव तूं दाखयतां त्या जाग्याक तुवें वसाचें. खंय म्हूण सांगलें गे ताणें, डीड यू से वेर, ताणें सांग खंय म्हूण सांगूं ना, उठ आनी सल हांव दाखयतां त्या जाग्याक तुवें वसाचें. आमी येता मगे तशें, आमी जाणा आमी खंय वेता म्हूण, वय गे न्ही आतां घरांतल्यान तुमी भायर सरता आनी तुमकां कळीत आसलें तुमी हांगा डिवायनाक येतात या मुल्की येतात म्हण, खंयच्याय कार्याक येतात तुमी जाणान खंयच्या जाग्याक तुमी येतात गे म्हण. पूण जेन्ना देवान अब्रामाक आपयलें उठ आनी सहल हांव दाखयतां त्या जाग्याक तूं वस म्हण. मोगाळ भाव भयण आमच्या जिवितांत आमी जणांव आमी खंय वेता पूण आमी नेणांव आमी कोणा सांगता वेता गे म्हण. पूण अब्राम जणा आसलो तो कोणा सांगता येता पूण तो नेणा आसलो तो खंय वेता गे म्हूण. आनी तसलो तो भावार्थ मोगाळ भाव भयण अब्रामा थंय आसलो. जर तर म्हाका देवान आपयलां तशा बेतायन म्हाका तो त्या जाग्याक पावयता. तो कुडो बाबार्थ न्हय तो स्तुती.